क्रिस्ती धर्मांत एक वेगळीच शिकवण आमकां दिता आनी ही शिकवण आमकां जेजू क्रिस्ता उद्देशी मेळटा. कालूच गुरवाच्या तोट्यान जेजू क्रिस्तान जल्म घेतला. हो बाळक जेजू जल्मात आयल्या उपरांत आमी हो सातोळो व्हडा उमेदीन आनी घणघणान मनयतात. आयच्या माणका मोतयां कार्यावळींत मजा सांगताक वास्को फिरगोरजेचो पादविकार फादर जुजे आंतोन कोस्ता आमचे मदें आसा. फादर तुका मागीर म्हाका सांग उर्बेरीत येवकार. तुकाय बरें उपकार आनी तुका हांव बरीं नातालां हांव उडयता. सगळ्यांक तुमकां आनीक एक फावट नातालांची परब गणगणाची आनीक उमेदीची आवडता आसतनाच हांव जाणा आमच्या गोंयांत जायते प्रस्न आसात. ह्या प्रस्ना पासून तुमी देवा लागीं जायतें मागलां आसतलें. ह्या सगळ्या प्रस्नांतल्यान आमकां बरी वाट मेळची हें हांव मागोन आयच्या ह्या कार्यावळीक सुरवात करता आसतनात. फादर जो वास्को ह्या गांवांत लोकां पासून वावुरता हे फिरगोरजेंत वावुरता आसतना ताणें जायते प्रस्न हाताळ्यात आनीक लोकांक जायती बरी सवलत दिवपाचो प्रयत्न केला. सांगचें म्हटल्यार तियात्राच्या मळार तर ताणें वेगळीच नामना मेळयल्या. एक बरो प्रोमोटर तियात्र ताणें सदांच उखलून दवरल्यात आनीक तियात्राक एक वेगळीच चालना कशी दिल्या. फादर तुवें वास्को आयल्या उपरांत जायत्या तियात्रिस्टांची मनां जिखून घेतल्यान आनी तांकां फावो तितलो आदार दिला. हांव ल्हानूच आसतना म्हाका संगीताचो खूब मोग आसलो. कित्याक म्हजो शापाय कायतान दिनीज पुर्तो रिगोजीचो मेस्त्री आसलो आनी म्हजो शापाय इतलो फामाद ऑस्ट्रेलियाक आसलो. चिंचोणे आसलो मेस्त्री, वेन्ना आसलो आनी मागीर कुर्तुरे आयलो. म्हणटच म्हज्या काळजांतान संगीताचो मुजगाचो खूब मोग आसलो आनी हे दृश्टीन हांवें जायते संगीता पासत केलां. हांवें मांडे बुरयल्यात. दुसरे वर्सा जेन्ना मांड्यांचो प्रयोग चलतालो म्हजो मांडो इक्सुरपण ह्या माथ्या काळा पयलो आयलो. म्हाका याद जाता आज मंत्री म्हजो सार्दीन फ्रांस सार्दीन आनी हेर बाकीचे जायते तातूंत नाचताले आनी गितां गायताले. तियात्राचे मळार हांवें जे तियात्र बरयल्यात ते जायते आनी म्हाका दिसता सगळे हालींचे आनी आतांचे तियात्रिस्त म्हजे तियात्रांत ताणें वांटो घेतला. आमचो जॅक फेर्रांव जावं जायते म्हाका उत्तरायणांत सगळ्यांक हांवें प्रोमोट केलो. त्या भायर जेन्ना जेन्ना हांव फिरगोंजेर आसलो तेन्ना असल्यो कार्यावळ्यो जायत करूंक म्हाका उमेद सदांच लागल्या. कित्याक म्हाका कोंकणीचो मोग आसा, गोंयच्या कांतारांचो मोग आसा आनी गोंयची संस्कृताय सांबाळची म्हूण म्हजें ध्यान आसा. खरेंच म्हळ्यार आकाशवाणीन वचत जाल्यार जेजूचो पयलो कोंकणींतल्यान ऑपेरा हांवें बरयला. म्हाका दिसता 30 वर्सां जातली आनी तेन्ना एमिलियन क्रूज जावं तालुला गांव हीं व्हडलीं वायलिनिस्ट आनी पियानिस्ट आनी थंयसर वावर केला. सिस्तेरी आसल्यो आनी गोंयचो व्हडल्या व्हडलो तेनोर फादर नासिमेंत माशकरेनीश आज मडगांव व्हडलो बुरयणार इतिहासकार ताणें संगीत कांतार करतालो. उमेद दिसता आनी जारी पोवतियात म्हाका येता. हांवें गोंयची संस्कृताय वयर दवरल्या. मांडे जायते बरयल्यात, पुस्तकां बरयल्यात, 2 बूक छापल्यात कवितांचे आनी 4 सुमार कॅसेटो हांवें काडल्यात. जायतीं गोंयचीं कांतारां, गोंयचीं मोगाचीं कांतारां आनी जे गोंयचे प्रश्न आसात ते सुटावे गितांतल्यान करपाक हो म्हजो सदांच हेतू जाला आनी हांवें केला. आनी आतां म्हजो इश्ट देवतोन हांगा आयला ही गोंयचीन म्हाका बॅट करपाक आनी म्हजे लागीं उमेदीन विचारता फादर ह्या गांवान तुका कितलो मोग जाला तियात्रांचो. फादर खरें सांगचें म्हटल्यार हांवें पयलां तुज्या फुड्यांत तियात्रिस्टांची लायन लागता पूण ही लायन तूं कशी हाताळटा, कशी हँडल करता. जेन्ना पयले पावटी वास्को आयलो तेन्ना इस्टेज बी कांयच बरी नासली आनी सुवातूय नासली, कोदेरांय नासली आनी एक तियात्र करपाक जाय ते पयशे पडटाले. आमी चिंतलें
पुलिसां सगळ्यो सवलती वाडपाक, बऱ्यांतली बरी स्टेज करपाक, बऱ्यांतली बरी लायट घालपाक, आनी सगळें वाटावरण कोदेरां सगळीं हाडपाक, इकतीं घेवपाक. आयज आमचें सगळें जागे आहा जाल्यार एक तियात्र करपाक आमकां तितली हरकत ना. खर्च सगळो उणो जाता आनी पासत एक 30,000 रुपया आसा जाल्यार बऱ्यांतलो बरो तियात्र हांगा जाता. आनी तें म्हळ्यार लोक उमेदीन, जावं हिंदू जावं मुसलमान जावं क्रिस्तांव, तियात्राक येतात. आनी म्हाका दिसता जायतो प्रोफिटूय मेळटा. आनी आमी सगळे तियात्रिस्तांक उक्तियात्रान आमी स्वागत करता, हें म्हज्यान कात्रेन म्हणून जाता. खरें म्हटल्यार ह्या पादवीकारान जायतो हांगा वावर केलोलो दिश्टी पडटा. फकत तियात्रा पासतूच न्हय, पूण फिरगोरजेनूय ताणें जायतो वावर केलोलो. आमी एक धाकटीशी नदर मारूया. आयज एकवटान रावून सोडटा उलास, येदो व्हड मान उचारून कोंकणी भास, दोंगर पडून भांगार मेळून गोंयचो जावं विकास. इट्स आमची आस, इट्स आमची आस. रात सोंपली काळकाची जावं ह्या जागे, आतां दवरून चूल आमी रावया उबे. फादर, आतांच आमी जो क्लीप पळयला तातूंतल्यान तुजो वावर जायतो आमकां दिश्टी पडटा. तर हो सगळो तुवें कसो कितें हँडल केलो? जावं हे लायट हावज आहा हांगासर गॉरिटी, जावं पांच जेवाजाचो एक. म्हाका सदांच पांच जेवाजाचो जायतो मोग आसा. म्हज्या मायलानूच आसतना पांच जेवाजा लागीं मागणें करतालीं. जे जे गांवांत हांव गेलां तुजो पांच जेवाजाचो मोनुमेंट यादगिरी आमी दवरल्या. हांव बिशिल्लें आसलो, हांव नाविल्लें आसलो, हांव आतां वास्को शारांत आसा. जेन्ना हांव वास्को शारांत भितर सरलो, रस्त्याचें नांव रुवा पांच जेवाज. आरे खुशाल जालो, पांच जेवाजाचें नांव आसा जाल्यार हांगासर इमारत येवंकूच जाय. आनी इमारत बऱ्यांतली बरी म्हाका दिसता. तुवेंच म्हणलां इमाज आमी करून हाडल्या राजस्थानसान. आनी हें सगळें आर्किटेक्ट एनरिक्स हे गांवच्या बावान केलां. देखून हांव दिनवासी आनी ताच्या लागीं मागतां पयलो भागवंत जावं, आल्तराचो मान ताका मेळूं. आनी आमचो लोक सगळो रोजार करता. फादर, हे पळय हे सगळें गार्डन आनी हे सगळें हो तुमचोच वावर आसतलो. म्हाका दिसता आमी कोचे पडटा सांगाताक म्हजे बरे पॅरीश कावन्सील मेंबर्स, म्हजे बरे पादकूर क्लिफ्टन मॅक्सन, ते म्हाका आदार करतात. आनी एक वियोक्ती कशी मोगाची आमी जाता तितलें बरें करूंक वावुरता. न्हयच इगोजे भितर, पूण भायल्यान आनी समाजान बरी समुदाय कशी आमी वावुरता. आनी हे वास्कुकार म्हजे भाव, जावं हिंदू किंवां मुसलमान, म्हाका केन्नाच ना हें उतर मेळूंक ना. फादर, हो क्रिसमसाचो काळ, ह्या काळांत आमी सगळे खुशाल बरींत सगळीं गायनां सगळीं गावन आमी हो आख्खो सातोडो सेलेब्रेट करता. म्हणटच ह्या किणांत आमी थोडी कॅरल्स आयकूया आनी मुखार या. Valenda, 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 Valenda
फादर, आमी क्रिसमसाची तयारी वेगवेगळे तरेन जाता ताजेर आमी धाकटीशी नदर मारल्या. पूण फादर, तुवें जायते तियात्र बरयलात, तातूंत जेजू सोडवंडार ह्या तियात्राचेर तूं कांय सांगचो ना? बरें, तें सांगचे आदीं काल नातालांची मीस तुवें पळयलां. म्हाका दिसता तुवें मिसांत आसलो जाल्यार खूब खुशाल बरी जातलो आसलो. सुमार 8,000 लोकांनी मिसांत वांटो घेतला. आनी तुवें पळयलां हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान, पारसी, खोजा 15 धर्मांचे मनीस मिसाक येतात, वांटो घेतात. न्हूंच ह्या वर्साक, पूण सदांच म्हज्या मिसांत हांव सदांच तांकां आमंत्रण करतां. केक कातुत्ता, सगळ्यां बाराबर वांट्टा आनी खुशालकाय इतली जमयता. आनी हेच खुशालकायेन आमी मागीर जियेता. तूं म्हणटालो जेजू सोडवंडार हो क्वारेझमाच्या काळार म्हज्या नावेलीच्या भुरग्यांक घेवन इमिलियन क्रूज, आगुस्तीन क्रूज आनी हेर मोठ्या मोठ्यांक हांवें 100 मायज शो केल्यात आख्ख्या गोंयांत. आनी म्हाका दिसता जायते कोर्स जातालो, पूण आमी कोर्स घेवंक ना. आमकां जाय आसलें जेजूचो मोग दाखोवपाक एका संवसाराक आनी आख्ख्या आमच्या गोंयच्या समाजाक. देखून व्हडले उमेदीन सुमार 70 जाण प्रसंग आसले, वांटो घेताले, कलाकार वांटो घेताले. आनी इतली सोबीत सुंदर गितां आसलीं तीं आतां हांवें कॅसेट केल्यात, हांव तुमच्या लागीं दितां. ओके, खरेंच फादर, तुवें फकत हो इतलोच वावर करून तूं रावंक ना. जे भाशेन तुवें सांगलां की माणे दुलपदां बरयल्यान, त्या भायर तुवें जायत्या तियात्रिश्टांकूय आदार दिला. तियात्रांत कितें उणें पडटा तें मीठ मसालो तुवें तांकां दिला रूच वाडूंक. हय, खरेंच हो मोग आमचो ल्हानूच आसतना आमच्या संस्कृतायेचो. आरे आतां तियात्रूच म्हूण म्हजें प्रोफेस न्हय, पूण तियात्र जावन आसा म्हजो एक मोग. आनी एक म्हजो मोग आसा तो सगळो लोक जाणो, म्हाका मोग आसा स्पोर्ट्साचो, फुटबॉलाचो. आनी आमचे वासुकार सगळे जाणून व्हडल्यांतल्या व्हडली मॅच हांवें केल्या सावथ कोरिया आनी गोवा 11. सुमार 15,000 लोक हांगासर आसलो, कितली उमेद दिसताली. लोक अजाप जालो ही मॅच पळोवन. आनी म्हज्या जिवितांत हांवें फुटबॉल ग्रावंड्स केल्यात. नाविली पळयल्यार ग्रावंड हांवें केला, तिवी कांसा हांवें केला, म्हापसा देखून तो ग्रावंड जो आतां तुमी जाणून सगळे. हांव आनी म्हजे इश्ट जेन्ना हांव भिशिल्लें आसलो, म्हजो हात आसा जायते पयशे एकठांय करपाक उगडास जालो म्हाका. मिस्त कारवाल्यो आमी बाराबर भावताले हो ग्रावंड येवपाक दुलेरांत. म्हणटच स्पोर्ट्स मळारूय हांवें म्हजें भरपूर काम केलां. कितले टोर्नामेंट, कितलें हें सगलें म्हज्या लागीं सांगूंक आनी जायना. हय, खरेंच फादर, आमी आमचें उलोवप फुडें व्हरता आसतनाच आनीक एक धाकटीशी झलक जी क्रिसमसाची ह्या मदल्या काळा मदली नवे वर्स आनी क्रिसमस ह्या काळांतली मदली झलक आमी पळोवया आनी आमचे कडेन मुखार.